अय्यो ती आमगेली मर्त पज्जले दोन्नी पूತು ಗೊಂದ್ರಣ್ಣಲ್ ದೂತಿ ತಿಕ್ಕಸದಲ್ಲ. ಕೊಣಕ್ಕಿ ಪೊಳನು ಕಾಣ್ಕಿ ಮೊಂಡ್ ಲೆಕ್ಕು ನಕ್ಕ ಸೈಬಿಣಿ ಗೋಯಿಂದ್ರಾಯಲ್ದು ಹಂಕಸಲ ಕೆತ್ಗೋ ಗೋಯಿಂದ್ರಾಯು ಫರಿನ್ ಅಂತಸ್ನವೆ ತನ್ನಿ ಪ್ರಕಶ್ ಹಂಗೆತ್ತತಿ. ನಾಮಯೇ ಗೋಯಿಂದ್ರಾಯಣ್ಣಲ್ ದೂವ ಹಂಗ ಸಿಕ್ತಸ್ ती घरांत ना, हॉस्टेलांत तू शिकतस ती. हां, हॉस्टेलांत राबून शिकतस. ताका की होट क्लास के बा कसं म्हूण म्हाका गोत ना. थंय खंय पुणी अप्रुपाक घरा येता. हांव तांगेल घरा काम करता नवे. हां, ती आनी चरडपै मम्मल बायलस साधनಕ್ಕ तांकां दोगांकय बारी एक नमने मोग बा. ती म्हळ्यार ही साधनक्काक जिवा गांठी. केन्ना पळयल्यार निकी निकी म्हणून सांगता आसता, तिका ललयता आसता. खावेल तितले पावना, पिवेल तितले पावना म्हणल्यार करता बा. हांव सम पळयला मागीर तीच ती गोविंदरायण्णाली धूव ती. अय्यो हय गो, ती गोविंदरायल धूव गो. अब्बा ते गोविंदरायो मनुष्याला उलयना तसला म्हणायचो. मत्ती बघसून वता, मत्ती बघसून येतशील. हांव ताण सान पळयल गो कॉलेजा वतान पुरा भारी चांग चल्लो. आतां कशकी म्हाका गोत ना म्हणया जाल्यार ही तागेल धूव जावन ही अशी करता म्हळ्यार कसांकी अबा. थो आतां काला चेडवांक एक पैसे नमगूच ना पळे. होय मये, हे चेडूं शिकची प्रायरी अशी लव गिव म्हणून जीवन वायट करून घेता ती. अशाण लव्हय मेळना तशाण वजूचेय ना, ಒಟ್ಟು जीवन वायट करतात मागीर. भारी बेजार दिसता. कशी पुणी कोरनू साधनक्काक हे विशय सांगची की पळयता. नक सुंदरी नक्का, तुक हें काम नक्क सुंदरी. पळय होड्डा तंचल विशय आमकां नाका. तांणी कसं म्हूण पळोवंक येता ती. मागीर तूं कशें न्हय उरलो न्हू निश्ठूर जावचें नाका सायबिणी. तूं निश्ठूर जावच न्हय मागीर म्हाकाय सिरकून घाल नाका. पळय तुगेल घरा दावो मिगेल घरा दावो चले चेडूं आसा ती. आमगेल चेडवांक आमी जाग्रत पळोवंक घेवया कळवे. कडेरी तूं एक उलोवचें थंय आनी एक धांवचें, मागीर तांणी आमगेल चेडवां शापूचें. हें खंयचें नाक्क सायबिणी. तूं जितल्याक तूं न्हू तर आब नाही मये गोत्तसून गोत्तसून हे चेडूं जीवन वायट करून घेतात मो म्हणून त्यांची बेजार जात मागीर. हांवूय प्राय कालार तशी केल्लें नवें तगले छे. अस्सु गो पुಳ್ಳಿಪುರ ಕಾಣ್ ಕಸಲಾಗಿ ಬೇಜಾರ್ತಾ. ಜೀವನ ಮುಖಾರ್ ಚಲ್ಕಗೋ ಮಾಕ್ಷಿ ವಚ್ಚ ನಜ್ಜೆ. ಹಾ मुखार चेडवाल भविष्य पळ्ळे कसने दावो. तुक एक दोन पूत जन्म आयला नाही गो. तगेले तुगल दुवेले प्र भविष्य पळगो ते पुरा ಹೆಚ್ಚನ್ ಕಾಣಕ. ಹಾ ಹೊಯ್ ಮಯ್ಯೆ, ಹಾವ್ ಕಷ್ಕಿ ಕಷ್ಟಂತೂ ಹೋಡ್ದಲ್ಲಿ ಕಷ್ಟಂತೂ ಜೀವನ್ ಕೆಲ್ಲೆ अर्ध प्रायदांगेल मिगेले आनी केदनकी कितकी चेडवा एक दडार हाण रप करेल मागीर देवान म्हाका वेल्ला पुरो. असो जाल्यार हें चेडूं इतलें पुरा शिकून करून तशें फॉरेना दुखून येयल चल्ली वचून वचून ते चल्ले लोटू थो कस्सा म्हूण काकी ताण खंय देवो मोस केल म्हळ्यार हिका न्हू मागीर ತೊಂದರೆ. ಅವಂಗಲ್ಲೇ ಕಂಟೇರ್ ಪಳ್ಳರಿ ಕಂಟಿ ಅವನ ಅಂಗಲೇರ್ ಪಳ್ಳರಿ ಪಿಂದು ನೊಚ್ಚ ಅವಂಗಲ್ ನೋವು ಮಯ್ಯೆ. ನ್ಯಾಯದವನ ಚೆಲ್ಲೆ ಚೆಡುವಲ್ ಜೀವನ್ ವಾಯ್ತತ್ ನವೇ म्हणून पूण हांव अनभवसिल्लें आत्तां अनभवसित्ता अशें ते चेरडान मुखार अनभवसूचें नज्ज म्हूण मागीर कसं जावं मागीर हांव सांगून सोडता मागीर. नक सुंदरी नक्का, संगी लायक ಹೊಡ್ಡ ತಂಚೆ ಕಬ್ಬರ್ ಅಮ್ಕ ನಕ್ಕ. ತನ್ನಿ ಕಶಿ जाल्यार जैसूंक येता ती. कशी पुणी कोण चुकोंक येतात गो. नक्क नक्का. पळे आम्ही कसने उरलो न्हू मागीर चेडून जाव न्हू मागीर सकडालेद्राक आमकेक वायट नांव येवचें नाका कळ्ळें. नक्का संगी लायक. पळे आतितले तुगेल जीवनांतू पूरा एक हंताक येतस. पूत लायक शिकतस, तुगेल रीण पुरा फारीक ನೆಮ್ಮದಿ ರಾಸ ಅನಿ ಪುಣಿ ಚಂದಾಯ ರಾಸ ಬಮ್ಮುಣಂತ ತಶಿ ತಕ್ಕನಿ ಸಂಕೊರು ದಾಯನ. ತೂವ ನಿನ್ನು ತಚಿ ಕಸನೆ ಉಲ್ಲನು ಕಿರ್ಕಿರ್ಕೊನ್ನು ಕಸನೆ अनि नवेंची प्रॉब्लम ಮತ್ತೆ हांगनक कळ्ळें. संगी लायक. पळे हांव मेलगड बेनिश्ट सांगतस संगी लायक अम्मा. हां दायत मये, तुम्ही संगील म्हणके ऐकत हांव. म्हाका नाका असिले मिगेले हांतूण पंगूर तितलेस आनी नवेंची आंगार तांडून घेवत नाका. हूं तुम्ही सांगच्यान तो न्यायच मये. हड्ड कशी असले चुकोंक घेता ती, जैसूंक घेता ती. आम तसेल दुर्बळ ना कष्टाक पडचे. वय बा, आतितले पुरा समजला मये. आणि नवेंची हांव अंगार तांडून घेवत नाका. हा दायत मये. हा आणि कसं नाही, तू कशी घरची यजमानी जात मुगो. तुका 2000 मेळत नव्हे. घरा काम करून इतले दुड्ड मेळटा, आता 2000ही मेळटा आणि गम्मत नव्हे तुका. आमगेल तसेल दुर्बळांक हातान चड दुड्ड अशें नज्ज मये. चड दुड्ड आसले म्हळ्यार मातयेन सूर जाता. आतां पळयती घरांत दुड्ड ना. हांव जोडचे आमगेले जेवणाक अवंगलेक हक्का तक्का म्हणटन समर येता. चोर येवन चोर नरत म्हण भंय ना. मागीर 2000 आतां मेळ्ळा रे. चोर. हा तश कसं रे गो हसता? चोर येवन तुका 2000 व्हरतवे कसन उलयत गो तू? चोरू भायर खंयी आसना मये, आमगेल घरा भितरी आसता मू. मिगेल बमनल काणी पुरा गोत्तस मू. आणि मिगेल हाता 2000 मेळ्ळारी दवरतत वे तन्नी. हा मिगेल काणी सोडत मये. आसिलेंची तुमगेल घरान तू तुम्ही यजमानी नव्हे, तुमका नव्हे 2000 मेळचे आणि तुमका गम्मत नव्हे. दाय दल हाण खावयेत तशी खाताना म्हाका एक दियत मये हिते. हा हेंची 2000 ಬಗ್ಗೆ मिगेल आणि गायनल मध्ये सान चर्चे सूर गो. तीन म्हणजे दुड्डू घेवचे नज्ज म्हणू. देवान आमकां कितले पुरा दिला नव्हे. आम्ही बामूण बायल दोगय जोडतासत नव्हे. आनी कसले एक दुड्डू सकडान अशी दुडवा काशी केल्ले रे. आमगेल देश दिवाळी दत्ता दुड्डू नक्क ती नक्का नक्क म्हूण संग्या म्हणतासती. हा म्हाका एक पण थोई म्हण दिसले जाल्यार कसं नाही म्हण दुड्डू काय कोड वे. ते होई मये, दुड्डू केन्नाय कोड न्ही. दुड्डनी चड दोच म्हण आसवे. होई गो मारायती. आम्ही काय तांगेला गोचून मागतासत्वे दी दी म्हण काय स्ट्रायका बसलींतवे. तांनी धावन आमकां दित म्हणटना नाक म्हणचे न्याय वे घेवका नव्हे. महालक्ष्मी घरा बागला येतना नाक म्हणचे दत्तवे. हांव घेत पळे कसन जाल्यार दवो. हां तांनी दिवची केदनकी आम्ही घेवची केदनकी. ಒಟ್ಟು ಸಕ್ಕಡ್ ಕಡೆ ಅತ್ತ एक नमने बिसी बिसी चर्चंतु दत्तस. हा घरांतु लढाई ते हे पुरा कसकसे की सुद्दी अब्बा. हा हांवें येत मये आमगेल घरांत पुरा आम्ही रान्नी उज्ज सनपिला मात्र आमकां जेवण. कोण आयले रे कोण गेले रे आम्ही काम करका जोडका खावका न्हू मये. हा भायर सरल गो. हांवें निवत्त गो. वेळ सांज दायतले चेडू घरा येवचे टायम वग्गी येत म्हण सांगिल्ले. हांगा तूं मेळ्ळी नव्हे तुगेल्याक फरडी मारता बसली. हांवें न्ही भायर सरत गो. हय तुमी वरे भायर सरलींत वे. भायर सरतशी पुढे आमकां एक लायक, मागीर तुमगेले फॅमिली फ्रेंड्सांक पुरा शेअर आनी की कोण सबस्क्रायब कर की तांणी पुरा सबस्क्रायब करून आमकां सपोर्ट करात तें. हा तुम्ही पुरा हेंच चर्चेन तूं बिजी जाल्लीं दिसता नव्हे. कसं नाही असो आमगेल व्हिडिओ पळोवच मात्र विसर नाका ती. हा आम्ही आनी तुमकां अनेक व्हिडियोंत मेळटा ती. धन्यवाद.